ह्या रोजा प्रकरणात आम्ही रावल्या म्हणजे आमचे कुमदास यांच्यानी खाल्ल्या सगळी. कुमदास खान यांच्यानी बरे बरे लिडर आहात त्यांच्यानी पैसे घेऊन खाल्ल्यात हे आणि खाल्ल्यात म्हणजे 90% खाल्ल्यात. कित्या खातीर सांगता हांव तुका ते मनीस पैसे खाल्लेले आयज आमी आपोवन ते आयज येवंक ना म्हणजे सारकेंच कळटा हेंच्यांनी पैसे खाल्ल्यात म्हणून. हांगा 2 मिटींग जमयली तेन्ना हे मनीस पयले मिटिंगेक येयले तेंच्यांनी सांगली नोटीस आमकां दिया म्हणून 7 दिसाची मुदत दिली आणि नोटीसी 7 दिसांनी आमी परत हांगा हे जालें तेन्ना कोणूच येवंक ना थंयसर. आयज आतां 2-3 वर्सां जालीं कुमदाची मिटींग आतां 3 वर्सां जालीं आजून कांय चेंज जावंक ना आनी एके दिशी तेंच्यांनी मिटींग घेवंक ना जाल्यार हे अशें कशें तुमी कित्याक लागून हे करतात आनी तुमी फुडें सरपाक तुमी कोण. कुमदाद ही आमची आडगांवकार तेन्ना सगळ्यांक अधिकार आहा. बरेची गोष्ट आहे की आमच्या गांव इतके वर्सां हे जे फाटले 7-8 वर्सां असली पळय फुटाफुटी चल्ले रे राजकारणाच्या नांवान. पूण आयज गांव एक बरें दिसता की आयज एका मुठीन परत आसले थंय जाले की आमचे पयलीं जाणटे एका मुठीन आसले तशेंच आयज परत आयच्या गांवान एका मुठीन रावले. त्या दीस आमच्या कारापूर पंचायतीन ग्रामसभा आसली. ते ग्रामसभेन तेन्ना लोकांनी सांगलें सरवण कारापूर सरवणच्या कोणी तरी लोकांनी पयशे घेतल्यात त्या लोजा प्रकल्पाक रस्त्याक लागून. म्हणटकूच आमी खळबळ सामके सरवण केन्ना पयशे घेतले म्हणून आमकां राग येयलो कित्याक आमकां तें कितेंच खबर ना आतां कोणी पयशे घेतले म्हणून. तेन्ना आमी सगळे गांवांतले लोक एक जाले आनी हांगा गांवांत जमले आनी एकवट जावन कुमदाद मेजाक आपयल्ले. पूण ते दिसा ती कुमदाद मेज हजर जाले ना. तेज्या उपरांत परत तांकां सांगलें आमी बाबा तुमी येया हांगा आमकां कितें सांगात जर तुमी जर एनओसी तांकां दिल्या जाल्यार आमकां ती कळोवंक जाय. कळोवंक जाय म्हणल्यार तरी सुद्दां ते येवंक ना आनी मागीर आमी निर्णय घेतलो आतां आमी देवा कडेन सांगणें घालतले कित्याक जो पर्यंत आमकां कळना न्हू हे कितें सांगना कुमदाचे मॅच केन्नाच मिटींग घेयना आमकां हितून मतान धरिना घेयनात ते कित्याक आमी सदस्य आहा तेजे निवडून दिले म्हणजे तुमकां कुमदाद सोबून दिवंक ना अशें. म्हणटकूच हे कुमदाचे मेदान खंयचे कोणी जर पयशे घेतले ते आमकां सांगूंक जाय म्हणून आमी हांगा आपयल्ले. पूण ते कोण हांगा येवपाक तयार ना मिटींग घेवंक तयार ना आनी आजून पर्यंत म्हाका 2-3 वर्सां तांची मिटींग कधी घेवंक ना हेंच्यांनी. आनी आतां जो लोजा प्रोजेक्ट जाता थंयसर आतां कुमदाद प्रॉपर्टीसून रस्तो वयता. हे कुमदाद प्रॉपर्टी रस्तो वयता ते रस्त्याचे पयशे कोणी घेतले हें आमकां कळपाक जाय आनी आमी आयकलां तेंच्यांनी कोणी तरी पयशे घेतल्या म्हणून आमकां कळोवंक जाय म्हणून आमी आयज ते सगळे जमून ते आयज थंय सांगणें घातलां. हे चोर लोक सगळें सत्यार ना हे खोटें ना हे आतां लोकांक सगळें कळल्या कळोन चुकलां लोकांक कितें हे जे पुलीस सोडून सगळे वयतात आनी आपूण गांवकार म्हणून छाती पळयतात हे सत्यार ना हांव सांगता तुका हे सगळे चोर हे कळ्ळें हे चोर म्हाजेंच्यानी कितें केलें आतां हांव भियेना दरोडेखोर आतां आमकां सारकेंच कळोन चुकलें कितें हेंच्यांनी खरेंच हे लोजा प्रकल्प हेंच्यांनी पयशे खाल्ल्या म्हणून आनी गांव लुटोवंक उरल्यात हे आनी आपली घरां भरतात हे आनी कांय ना इतलेंच. The voice for Con.